प्रस्तावित आयआयटीचो वाद दिसपट्टो वाढत चल्ला। हो एक मोठो स्कॅम आसा जो मुख्यमंत्री WRD मंत्री आणि कोडारची कोमुनिदादीन घडोवन हाडला। पण आमी ह्या गावात हो प्रकल्प कशेच येवपाक दिवचे ना अशी शिटकावणी RGPन दिल्या। कोडार प्रस्तावित आयआयटीक व्हडा प्रमाणात कोडारच्या थळाव्यांनी खर विरोध केलो। कोडारच्या पुराय वाठारात उत्पन्न जाता हे थळाव्या सयत भाजपाच्या आमदारांनी लेगीत नदरेक हाडले। आता काँग्रेसी सयत RGPन लेगीत कोडारच्या थळाव्यांक पुराय तेको जाहीर केला। RGPच्या फुडाऱ्यांनी कोडार गावात आयआयटी प्रकल्प सुरू करपा खातीर मंत्री सुभाष शिरोडकर हांका जापसालदार धरले। सगळे लोक एक जाल्ले आसा, आमी लोकांक तेंका तेको दिल्लो आसा, मेळ आसा। इवन आमी जेन्ना मिटींग आशिल्ली तेन्ना मिटींगेक फर्स्ट आता अजून पर्यंत तेंच्या वांगडा कंटिन्यू लोकां वांगडा आसा। मिटींगेक आमी तेंका सजेस्ट केलें की खंय तरी बाबा आमी अपोज करूया, आनी लोकय बरें दिसलें की लोक सगळे थंयचे उलयता, अपोज करता, आनी तेंका आमी सजेशन दिलें। जेन्ना बेताळा देवळा मिटींग आशिल्ली तेन्ना तेंगे सगळे लोकांचे डिसायड जाल्लें की आमी एक दोन ऑब्जेक्शन घालया। एक म्हणल्यार जे पंचायत बॉडी जे आमकां एका रिगार्डिंग स्पेशल ग्राम सभा घेवपा लागून सो आमी ते दिल्ले आसा। आमच्या गांवच्या लोकांनी थंय इन्वायट केल्ले आसा। आनी सेकंड कॉपी जी कोमुनिदाद बॉडी आसा पणजे जे सेंट्रल झोन थंय आमी काल गेल्ले आनी थंय आमी इन्वायट केल्ले आसा। ती कॉपी दिल्ली आसा की आमकां प्रत्येक लोकांनी सायन मारले आसा। आमी तांकां सांगले, इवन तेच्या नंतर आमी लोकां कडेन कंटिन्यू लोकां कडेन विचारले तुमकां आयआयटी जाय की नाका। बाकीचे अशे गांव आसा सिगरेवाड जावं कुमारवाडो जावं आशा थंय प्रत्येक गांवांत पाळणा मोहल्ल्यान लोकांक विचारले तुमकां आयआयटी जाय काय नाका म्हणून। जेन्ना लोक आयआयटीचें नांव घेताले तेन्ना ना रे बाबा आमकां आयआयटी नाका, आमचो गांव आमकां जाय। सगळ्यांनी सायन मारले आसा, ते आमी इन्वायट केल्ले आसा। सो तशेंच जे आता एक मेन म्हणजे आमचो तो डिमांड आसा, लोकांक आयआयटी नाका। सो आमी लोकां कडेन रावतले, आमचो गांव आमकां जाय, आमची कोळाक आमकां जाय। जो आयआयटी नाका हे बॅनरचे अंडर आमी तांकां फूल तेका दितले। जेन्ना RGP खंय तरी खंयच्या मुवमेंटाक तेका दिता तेंकां आमचो फूल स्टार्ट एंड पर्यंत फूल तेका आसता। जेन्ना आतां इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह सुभाष शिरोडकर आसा, आतां कितले वर्सां आसा वेगवेगळे मिनिस्टर आशिल्ले तेजे कडेन, आयज इवन आतांय WRD मिनिस्टर आसा, तेणे खंय तरी लोकां कडेन उलोवपाक जाय आसलें बाबा आयआयटी हाडचे पयलीं लोकांक कन्सर्न घेवन तेंका बाबा आयआयटी जाय जावं खंयची ते एरिया आसा ती सांगपाक जाय आसली गव्हर्नमेंटाक। पण बिंदास तेणी ही आयआयटी हांगा प्रपोज केल्ली आसा। आनी खंय तरी लोकांक जेन्ना पळय बरें दिसलें मिडियान तेका क्वेश्चन केले पणजे बाबा जेन्ना कसलें फंक्शन आसलें तेन्ना भायर सरतना जाल्यार मिडियाक तो पांय पडलो, गाडयेन बसलो आनी गेलो। पण अशें आसना, खंय तरी एक MLA रिस्पॉन्सिबल पर्सन आसता, तेणे कितें आसता मिडिया सांगपाचें आसा बाबा आपूण हे वेळार आयआयटी जर लोकांक नाका, लोक एक जाल्ले आसा, सगळे अपोज करता जाल्यार तेणे सांगपाचें की बाबा आयआयटी जर लोकांक नाका आपूण तेंच्या वांगडा आसा। पण तेणे कांय स्टेटमेंट दिवना, बरें दिवना, वायट दिवना, म्हणून टोटल फेलियर जाल्लो आसा। हो सुभाष शिरोडकर एक निर्लज एक फोटींग आमदार जाल्लो आसा, आपली स्वार्थाचे फॅमिलीलाच केले आसा आनी कांयच ना। बीजेपीचो जो आमदार आसा तो आयज पर्यंत प्रेसाक कित्याक लिपता हो पयली प्रश्न आसा। दुसरी गजाल, हे दोगी सीएम जावं सुभाष शिरोडकर कोडरा ह्या गांवांत येवन थंय येवन जी परिस्थिती आसा ती कित्याक लोकांकडल्यान जाणून घेयना, जावं थंय जे फॉरेस्ट कव्हर आसा हे डिस्ट्रक्शन करून हो प्रोजेक्ट हांगसर कित्याक काडपाक सोदता। मेन लोकांचो कन्सर्न होच आसा की हे रान कापून हो प्लेटू कव्हर करून ही आयआयटी कोडरान हाडची न्ही म्हणून। आनी सरकार म्हणटा की बरो प्रोजेक्ट, हे सध्या क्रायसिस जाल्लेले आसा। तर हेजे मुखार वयता आसतना एक गजाल सांगूंक सोदता की हेजे फुडें सुद्दां लोकांक खुबसो भंय आसा की जर आयआयटी येयली जाल्यार कोडरान पयलीं म्हणल्यार रस्ते वाडटले, रस्त्या सायडीन जी घरां आसा ती वयतली। जावं पयलींच हांगासर शिरोडा मतदारसंघात रस्त्याचो प्रॉब्लेम आसा तो सुभाष शिरोडकरा कडेन सॉर्ट आउट करपाक जायना, आनी ते मोठे मोठे प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता जे लोकांक त्रास करपाक, जावं डिस्ट्रक्शन फॉरेस्ट डिस्ट्रक्शन जातले, तशेंच वायल्ड लायफ जे आसा ते स्प्रेड जातले, थंयची जी बायोडायवर्सिटी आसा ती काबार जातली। हांगासर आसा हो लँड जो आसा तो फक्त एग्रीकल्चर पर्पजा खातीर आसा म्हणून ही ऑर्डर आसा। तरी आसतना हो सरकार बीजेपीचो ते कोमुनिदादीच्या मनशां वांगडा मेळोन ते एक्स 25 आशिल्ले पयलीं सगळी सत्ता तेंच्या हातीन आसा अशी जाला। आनी हो कोडार गांवचे स्पेशली कसमशेळ वाठारांत तुमी सगळे मिडिया पावल्या, ते वाठाराच्या लोकांचेर सामको अत्याचार हांवें स्वता लोकांक रडटाना जो पयल्या थंय ही परिस्थिती चल्लेली आसा। जाल्यार हेजेर सीएमान पयलीं क्लियर करचें आनी मागीर आयआयटीचो फुडलो प्रपोजल आसा कितेंय आसूं तेजेर उलोवचें सीएमान। पयलीं हें करचें, लोकांचो हक्क एसटीचो हक्क एसटीक दिवचो। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर।